म्हापसा पुलीस पंगडान आंतरराज्य चोरट्यांच्या एका टोळक्याचो पर्दाफाश केला. म्हापसा बाजारातल्या एका दुकानात जाल्ल्या घरफोडी आणि चोरी प्रकरणी पुलिसांन राजस्थानच्या 3 जाणांक अटक केल्या. इन्सिडंट जाता सो आमी पेट्रोलिंग आमचे वाडयला आनी पावसाच्या आवाजान आतां तितको स्टार्ट जावना पावस रातचो मातसो बारीक वेळ लागता बट तितून आमी कितें करता आमचे पेट्रोलिंग वाडटले नाका जी वाडटले आमचे आनी जे कितें प्रिव्हेंटीव मेजर्स आहा आमी सगळे जाग्यार येता आनी तशेंच आमकां आनी एक दोन आनी एडिशनल व्हेकल्स बी मेळपाचे आसा. म्हापसा पुलीस स्टेशन सगळे पुलीस स्टेशन 2-2 व्हेकल्स मेळपाचे आसा सो ते आमी प्रेस करतले आनी आमी हे प्रिव्हेंट करपाक आमचे फूल स्टाफ आमचो भायरल्याचे आनी मॅक्झिमम एफर्ट्स घालून ते प्रिव्हेंट करपाचे आमी फूल ट्राय करता. सो 4 चोऱ्यो जाल्यो, मेजर कितें आसलें कितें आयलां? ना 4 कशें जावना, 2 चोरी जाल्ल्यो. 2 चोरीन आमकां तितून थोडे कितें एटेम्प्ट जाला हितून आनी ओपन करपाक तेणी प्रयत्न केल्लो. सो आमी तितूनय अजून ते आमकां कोण ते आयडेंटिफाय जावना बट व्हेरी सून आमी ताका घेतले कस्टडी.